समर सर्वया में एकटाय जाना भक्ति रानी माना उतार दे आय गो नाम का समर गो पवित्र बलिदान ये याकव्यास देवा गीता कल्याण अर्का दिव्या ताने केल्या सरुकारा ये या काव्या सर्ये का स्थाड्या उल्ला सुत्री एक देवा गीता बापाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो ख्रिस्त ते मोगाच्या भवनो आणि बहिणीनो आमचो देव नितीदार आणि तितलोसो काकुळदार जाऊन असा ह्या देवातही आम्ही ताची काकुळतो बघता असताना ताच्या नीतीची बेपर्वा करची नाही बघार सर्वेस्पराक मानवण सोलोंक सदांच आम्ही प्रयत्न करूंक असा ह्या दिशेन आम्ही हो प्राजीत काळ सरता आयच्या दिसा हे मिसाचे बलिदान भेटोंक फुडें सरता असताना देवाच्या काकुळतीचो अनुभव करूंक प्रयत्न करया आमची पातकां ह्या वेळा वळकोन घेवन ताची कृपा आणि मजत मागया खालत्या काळजन सांगत आम्ही म्हणया हाव भक्ती सर्वदा देवाक आणि तुमका हाव बहिणीनो मुसुण्या सरोण सांगता मनान चिंतून मनान सरोण वाईट आदरान बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात होमसो अपराध होमसो अपराध होमसो बोर्ड अपराध ह्या बसो भग्यान सदां सांवकार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आणि भक्तांक आणि तुमका भाव बहिणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस प्रार्थना लागी विनंती करात प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळत करू आणि आमची पादकां बघसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो बापा तुझी काकुळत आम्ही कलतेपणी मागता प्राजिता वरवी आमकां नितळ कर आनी बऱ्या कन्यांनी आमचें जिवीत सुफळ करूंक आमकां शिकय खऱ्या मरान तुजे कायदे पाळूंक आमकां आदार दी आनी वाटेर कसले सडकळेक संपडनासतना पासकाची परब संभ्रमक आमकां पावय आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणांची येता आणि राजवट सलयता सासणाच्या सासणा साम पावलून रोमागरा बरयल्या पत्रांतले वासाप देखून तूं एरांची जडती करताय मू तूं कोणीय जावयेत पूण तुजी करणी सामा म्हूण जायना कित्याक एर करता त्यो सुकरण्यो तुंय करताय जाल्ल्यान एरांची तूं जडती करतना
तुकाच तूं गुन्यांवकार म्हूण तीर्प दिताय. असल्यो कर्ण्यो करतल्यांची झडती करतना देव दयादक्षान करिनासतना आपलें पैसल दिता म्हूण आमी जाणाव. पूण तूं ये मनशा तेच गुन्यांव आदारचे आदार एरांची झडती करूंक फुडें सरतना देवाचें निती पैसल तूं एकलो मात्र सुकयतलोय म्हूण चिंतायवे ना. देवाच्या अगणित दयाळ्याची बोगसाण्याची आनी सोसणिकायाची तूं बेपरवा करतायवे. देवाची दयाळाय तुवें पाताक रडून जिनी बदलूंचे खातीर तुका दिल्लें आपोवणें म्हूण तूं येनाय. पूण तुजें काळीज जावंक पावलां कठीण आनी दारून. तशें जाल्ल्यान देवाचें निती पैसल परगट जातलें त्या क्रोधाच्या दिसा तुका मेळूंक आसताली ती शिक्षा तूं सडयत आसाय. कित्याक त्या दिसा हर एकल्यांक तांतांच्या करण्या प्रमाणे तो प्रतिफळ दितलो. तिरासानेन बऱ्यो कर्ण्यो आदार महिमेची मानाची आनी आमारपणाची वाट सोदतल्यांक तो सस्नीक जिवी दितलो. देवाचें उतार हे. तुझे परजेची दया करताना मुझोय मुगडास कर देवा. तुझे परजेची सोताळो तुमकां आयका जाल्या तुमची काळजां दारूण करिनाका. वंदन तुका क्रिस्ता सर.
सर्वीस पर तुमचे सवे आसो सामातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुम्या हेरांची जडती करूंक वसनाकात तेदळा तुमची जडती जावची ना कित्याक जे परी तुम्ही हेरांची जडती करतात ते परी तुमची जडती देव करतलो आणि ज्या मापान तुम्ही हेरांक मापतात त्याच मापान तुमका तो मापतलो तुझ्या बाबाच्या दोळ्यांत असा ते किसर तुका दिसता मू तुझ्याच दोळ्यांत असा ते आडे तुका दिसना कित्याक आणि तुझ्याच दोळ्यांत एक आडे असता तुझ्या बाबाक तुझ्या दोळ्यांतले किसर काढूंक म्हाका सोड म्हणून तुवें सांगचें कशें कपट्या तुझ्या दोळ्यांतले आडे पयलें काड आणि मागीर तुझ्या बाबाच्या दोळ्यांतले किसर काढूंक तुका स्पश्ट दिसतले देवाचे उतर हे वकली तुका क्रिस्त बाळू जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावनो आणि भयणीनो जडती करच्या विशांत आयच्या दिसा हांवें नियाळ करता तुम्ही कोर्ती गेला जावं पुरो थोड्यांची केस आसून आजूनही कोर्तींत आसात कोण ना कोर्तीक वसूंक वसना जाल्यार तुम्ही सिरियलांनी वा मुवीनी कोर्तीची सीन कशी आसता म्हणून तुम्ही पळयला थंयसर नितीदार आसता आणि नितीदार तुमची केस तुम्ही वर्ण गेल्ल्या परा तीर्प दिना पयल्यान पयले वकिलांनी तुझ्या केसीचेर काम करूंक आसा कितलें सत सांगताय कितलें फोट सांगताय कितें तुवें ऍड केलां कितें ना तें सगळें पळोवंक आसा ताज्या उपरांत ताणें साक्षी आरावंक आसात तो पयलो हांत जाल्यार कोर्तेक गेल्या उपरांत थंयसर नितीदारा मुखार जायत्यो संगती घडतात सत कितें असत कितें म्हणलें वरोवन पळयतात ताका पुरक साक्षी उबे करतात पर आनी विरोध वाद मांडतात आणि ताच्या उपरांत आयकल्लें पळयल्लें आणि समजल्लें अवलोकन करन नितीदार एक तीर्प दिता कितलो तेंप कण घेता कितलो तेंप कण घेता थोडी तांची केस 24 ताच्या प्रायर जाल्यार तो बरो तो पर्यंत ती केस अखेर जायना तो मेल्यारय कंटिन्यू जावनूच आसता म्हळ्यार एक तीर्प दिवचे जाल्यार एक नितीदार कितलो तेंप काण घेता कितलें सगळें साक्षी पळयता कितें सत असत म्हणलें आसा म्हणून तो समजून काण घेता इतलो वेळ घेवन इतली वर्सां घेवन एक तीर्प ताणें दिवचे जाल्यार ताणें त्या केजी भितर कितलें वसाचें कितलें काम करचें त्या वकिलांनी पूण मगाचनो आमकां तितलो वेळ नाका आमचें जजमेंट कशें कोणेंय एक सूक केली जाल्यार आमचें जजमेंट रेडी आसता न्ही गे कोणेंय कितेंय सूक केली त्याच कडेन आमचें जजमेंट रेडी आसता थंय साक्षी नात सत कितें असत कितें म्हणलें पळोवंक ना कोणा कडेन विचारूंक ना आमचें जजमेंट ऑलरेडी थंय आसाच ह्या अंशांत देवाचे मुखार आमकां कितें सांगता आयच्या दिसा शुभ वर्तमान आमी आयकलें पयलें वाक्यच आमकां सांगलां कोणाची जडती करूंक वसनाकात कोणाची जडती करूंक वसनाकात कित्याक जडती करूंक नजो कित्याक म्हळ्यार आयच्या पयल्या वचपांत भोव अपुर्बेन आमी आयकलें तुमी हेरांची जडती करतात मू म्हणटा सांग पावल तुमी हेरांची जडती करतात मू जडती करतलो तूं कोण जडती करतलो तूं कोण तुका तूं कोणीय सांगत पूण तुजी ती करणी समा न्हय संपावल आमकां सांगता जडती करूंक हांव कोण तूं कोणीय जावयेत कोणीय जावयेत म्हळ्यार हांव वडील जावयेत वा हांव दुडबादीक जावयेत बळवंत जावयेत म्हजे सांगता
हेर काम करता तर हांव येजमान जावं येत वा हांव क्रिस्तांव जावं येत देखून हांव अनेक जर्ज करतां. पूण सांग पावल म्हणटा, तूं कोण? तूं कोणच न्ही, तुका हक्कच ना. तूं कितलोय व्हडलो जाल्यार कितेंय तूं जावन आसल्यार ह्या संवसारांत तुका अनेकल्याची जडती करचे तसले हक्क ना. कित्याक रोमा घरा बरयल्लें पत्र 3 अध्याय थंयसर आमी वाचता, नितिवंत म्हणलोच ना, नितिवंत म्हणलोच ना, एकलोय ना. पळया ह्या संवसारांत इतलो लोक आसा, कोरोडांनी लोक आसा, पूण देवाचे उतर सांगता ह्या संवसारांत कोणूच नितिवंत ना. कोण परा नितिवंत ना? पळय हांगासर तो म्हणटा, जाणतो जावं देवाक सोदतलो जावं. हांव म्हजी प्राय वड, हांव प्रायेन वड, सो हांवें जज करयेत. सांपल म्हणटा ना, हांव याजक, हांव बिस्प, सो हांवें करयेत. सांपल म्हणटा ना, तुकाय हक्क ना. कोणीय नितिवंत नात ह्या संवसारांत. कित्याक आदी 3 थंयसर आमी वाचता, सर्व मनीस देवा तावन पयस सरल्यात, सर्व मनीस देवा तावन सुकोन पडल्यात. आज न्ही जावंक पुरो, खंयच्यागी खळार खेदळागी आमी सर एकले सुकोन पडले आसा. कोणी तीन जावं दे, आज आमी कांय सुख करूं ना जावंक पुरो, काल वा आदल्या हप्त्यांत कांय करूं ना जावंक पुरो, पूण खंयच्यागी एका खळार खंयच्यागी एका दिसा केदळागी आमी सुखी केल्यात, आमी सुखी सुकोन पडल्या. देखून सांपोल आमकां स्पश्ट सांगता, तुमी कोणीय जावं कितेंय जावं तुमकां कोणायकी हक्कच ना आनी एकल्याक जर्ती करचें तसलें. तशें म्हळ्यार येल्लारा मनया दोसे तूं तूं न्ही गे आमगेर आनी थंगेर सगळ्या संवसारार पळो करतात. पळ्याक पुराक हर एकल्याच्या घरान जाता न्ही गे. थोडे म्हणटात कायली कसो पुराक, कायली कसो पुराक. देवाचे उतार सांगता, सगळां थंय उक्ती जिणी आसा, लिप्ती जिणी आसा, गुप्ती जिणी आसा. जावंक पुरो 25% आमचे उक्तें जिवीत, 75% लिप्तें जिवीत, गुप्ती जिवीत. तुजे विशांत कोणाय की सबार संगती कळीत नात. तूं कितें जावन आसाय म्हूण तुका मात्र सोडल्यार देवा मुखार हेरांक कितेंच कळयत ना. तुज्या विशांत जाणां आसचें फकत 25%, फकत 25%. बाकीचें पुरा जायतें लिपयल्लें आसा, जायतें गुप्तीं केल्लीं, जायतीं कामां आसात. तर हेरांचे गुप्ते लिप्ते विचार तुज्या मुखार येता आसतना तूं कशें रियॅक्ट करताय? तुजें जायतें लिपयल्लें आसा जाल्यार, तुजें जायतें गुप्तीं आसा जाल्यार, तुवें सगळें धांपून दवरलें जाल्यार, हेरांचें कितेंय तुज्या दोळ्या मुखार येता आसतना तुजें रियाक्शन कशें आसता? दुसऱ्यांक वाऱ्याक धरच्या पयलें, दुसऱ्याक उंबळच्या पयलें, दुसऱ्याक पात्राक घसटूच्या पयलें, दुसऱ्याक सुकत घालच्या पयलें म्हज्याच विशयांत हांवें चिंतूंक जाय म्हणटा देवाचें उतर. आनी आयच्या लोकाच्या वांजेलांत आमी 12 अध्यायांत वाचता, जें कितें तुजें दंपून आसा तें सगळें उक्तें जातलें. म्हळ्यार देवाचें उतर बरोवण गेलां, जें कितें तूं दंपून व्हरताय तें उक्तें जातलें, आनी गुपीत आसा तें परगड जातलें. तुवें काळो कांत सांगलां तें कितें घुसू घुसू पुसू पुसू कर सांगता. पळय काळो कांत भितरल्या कुडांत देवाचें उतर सांगता, जें कितें तुमी काळो कांत सांगलां तें उजवाडाक आयकतलें, उजवाडांत आयकतलें. एक फावटी दुवेन आपल्या आवयक कॉल केलें. पयलें इल्लेशें प्रॉब्लम जाल्लें, म्हळ्यार धूव घर सोडून गेल्ली, पयस आसली, दुसरें जातीच्या लागी काजर जाल्लें, तशें तीं भायर आसलीं. तुमी जातात नॉर्मली, तुमकां कळीत आसा. एक थोडो तेंप मागीर समज जातात, थोडो तेंप कितें की आवय आवय कडेन तिच्या भयणी कडेन कांय उलोवणें नातलें, भायर रावतालीं, पयस रावतालीं. ताचे उपरांत समज जाली, मागीर कॉल करून उलयतालीं. सड्ड घरा वसनासलीं पूण कॉल करून उलयतालीं. ही धूव एक दीस तिणें तिच्या आवयक कॉल केलें, आनी कॉल करून सुमार 1 घंटो उलयली. 1 घंटो उलोवन ती कितें किचनान काम करनासली, फोन काण सकयल दवरलें ऑफ करूं ना. तितल्यार ती शिंतावन ताळो आयकलो आवयचो. 1 घंटो ती उलयल्ली, आवय म्हणटा हे एक मार्गांची कितलो वेळ उलयता म्हण नाका, कांय काम ना गे म्हूण घरा करूंक. ह्या दुवेक शॉक.
हांगा इणें ऑफ करूं ना तिणें थंयसर तिचे मोबायलय ऑफ करूं ना. पळय एक घंटो ती उलयल्ली बरें करून उलयल्ली, पूण निमाणे घडये फोन दवरचे पयलें हांवें कितें म्हणटा, म्हजो टायम वेस्ट करता, हाका कांय काम ना दिसता करूंक. ह्या तुवें शॉक जें कितें लिपयल्लें आसा भितरल्या कुडान पुसपुसलें आसा तें उक्त्यान उक्त्यान परगड जातलें. देखून हो कोणीय कितेंय सुख सुकोन दवर येत कितेंय कर येत म्हूण चिंतचें नाका. हांगासर देवाचें उतर आमकां शीत सांगता, भितरल्या कुडांनी पुसपुसून उलयल्यात तें घराच्या पाक्यार थावन गाजतलें. नेमलेल्या दिसा सकाळची जर ती जातस कोणाय कितें सुखना. हे दोळो तुजें कितेंच भायर येवं ना जावं पुरो. आमचें काळीज आमकां कळीत आसा, आमचें अंतस्कर आमकां कळीत आसा, आमी केल्लीं कामां कितलीं काळोखाचीं आसात म्हूण आमकां कळीत आसा. जावंक पुरो तीं कोणाय मुखार येवंक नात, कोणेंय तीं पळोवंक नात, कोणाकय कळीत नात. जावंक पुरो देखून न्हय गे आमकां हांकार, देखूंक न्हय गे आमी हेरांचेर कितेंय मेळटना आमी जाता तितलें तांकां धाडोवंक पळयता. हेरांचें कितेंय भायर पडटा म्हणटना तांकां जाता तितलें लजेक घालूंक प्रयत्न करता हांव. म्हळ्यार आमचें कितेंय भायर येवं ना, देखून कोण मेळटा ताका जाता तितलें धाडोवचें, जाता तितलें आमचो हंकार तांचेर दाखोवचो. कित्याक देवान तुका तुज्या पादकांतल्या लिपयलां. इतलो काळ जर देवान एकच फावटी तुजी जिवीत उक्तें केल्लें जाल्यार तूं वांसून उरतो न्हय. देवान कित्याक तुजीं पादकां लिपयल्यांत, देवान कित्याक तुजे तुजे थंय तुज्या जिवितां थंय पातकाच्या जिवितां थंय काळोखाच्या जिवितां थंय पडदो गेला. कोणाकच दाखयनासतना ताणें लिपयलां कित्याक? देवाचें उतर आमकां स्पश्ट सांगता, कित्याक तुका आनीकय सर्वेस्परान तुज्या पातकांत हांव संवसाराक लिपयलां. कारण आसा रोमगारां बरयल्लें पत्र दुसऱ्या अध्याय आमकां सांगता, देवाची अगणीत दयाळ्याची भक्षण्याची आनी सोसणीखायची बेपारो करताय गे. तुजें हें दवळो कांयच भायर येवंक ना म्हण देवाची दयाळाय तुज्या लागीं आसा, काकुळता आसा म्हण तूं बेपारो करताय गे. देवाची दयाळाय तुवें पातक रोडोन जिणी बदलूंचे खातीर तुका दिल्लें आपोवणें म्हूण तूं नेणाय. तुका लिपयलां जाल्यार, तुका दांपोवन दवरलां जाल्यार, तुज्या विशयांत उक्तें जावंक विशयी गुटाचे विशयी उक्तें जावंक सोडूंक ना जाल्यार देवान ताका एक कारण आसा. देवाची उतर सांगता, देवाची दयाळय तुजेर आसा म्हळ्यार तुजी पाकी जिणी तुवें रोडोवंक जाय म्हणून, तुवें बदलाचे म्हणून तुका दिल्लें एक आपोवणें. इट्स अ कॉल फॉर यू, इट्स अ कॉल, तुका आपोवणें दिवन आसा देव जिणी बदलूंक. दोन गुणां आमकां मेळटात आमची जिणी बदलूंक. एक हेरांची गुप्त जिणी भायर पडटना तुका एक कॉल, यू टेक कॅर. हेरांची जिणी भायर पडटा आसतना तुका एक कले म्हणटात बेल, तें वॉर्निंग बेल. तूं तुजें जिवीत पळय, ताच्या विशयांत आसनाका, तुजें जिवीत पळय, तुका एक वॉर्निंग. दुसऱ्यान तुका लिपयलां म्हळ्यार तुका जिणी बदलूंक एक अवकाश. देखून मगाच्या बाबा आनी भयणीनो आनी एकलो पडला म्हणटना तें म्हज्या हंकाराक ईट ईट घालचो न्हय. आनी एकलो पडला म्हणटा आसतना म्हज्या हंकाराक थंयसर उदक वचचें न्हय, संभ्रमचें न्हय, बेपारवो करची न्हय. बगार म्हजी सर्ती एक दीस येवंक पुरो, म्हजी सर्ती एक दीस येवंक पुरो म्हणलें चिंतून जियोवंक देवाचें उतर आमकां आपयता. देखून हेरांच्या कितेंय वस्तूंक आमकां कित्याक मजा मेळटा? आजकाल सडावत कोणाची खबरो आमी उलयता, कोणाची खबरो उलोवंक आमकां खुशी जाता, संतोश जाता, मजा मेळटा. कोणी एकलो पात्र्या मेळ्ळ्या पुरो, कोणी एक सिस्टर मेळ्ळ्या पुरो, कलेय जावं दी. आमकां विशयत कोत्ता आसना, विशयत कोत्ता आसना, कोणेंगी कितें खंय सांगलें आयकलें पुरो, तें खाण घेवन आनी चार जाणां बेश्टें कांय करूंक ना. त्या विशयान तुका कांय करूंक जायना जाल्यार तें खाण घेवन चार जाणां सांगाचें, सांगना जाल्यार न्हीद पडना. तातूंत कितें मेळटा? कांय मेळना. जाल्यार तें ती कोरोज म्हणटात, ती एक कितें म्हणटात, ती आशा, ती एक मजा तांतू संतोश. तशेंच आमचे वरून कोण व्हड आसात जावंक पुरो आमी दुसऱ्यांच्या सांगाता काम करता, दोनी आसा, दोनीया विशांत तें कांय ल्हान मेळ्ळ्यार पुरो, तें सांगचेंच. ते चार जाणां सांगून मीठ लावन मिरसांग लावन तें सांगून जाता तितलें ताचें नांव पाड करचेंच. कितें मेळटा? कांय मेळना. जाल्यार एक मजा मेळटा, संतोश मेळटा. देवाचें उतर सांगता, सत्र आय गे
सतराय गे कित्याक तूं आनी एकल्याचेर हांसतना फाल्यां सकाळीं तूं हांस्याक कारण जावं की बरो तुकाय हांव हात सोडीन जाल्यार तुजें जिवीत उक्त्यान घालीन जाल्यार कितें जातलें चिंता ही. एक फावटी हांवें एक व्हिडियो आसलो बारीक कॉमेडी आसलो व्हिडियो तो दोग जाण पिवडे आसले दोग जाण पिवडे लडाई करनासले तुमी पळयला जावं पुरो दोग जाण पिवडे लडाई करतात एकल्याचे मुंडू आनी एकल्याच्या हातांत आनी एकल्याचे बनयन आनी एकल्याच्या हातांत दोगी जाण खंय पुरो गटरान पडून खुशी जाता पळोवंक खुशी जाता हांसूंक येता. तें हांवें एकल्या व्यक्तीक फॉरवर्ड केलें. ते पळयल्ली व्यक्ती म्हणाली पाप बिरमोत. हांवें सांगलें कालें पाप बिरमोत हे कॉमेडी बरें आसा हांसूंक हांवें धाडलें. तो म्हणालो ना हे आसचे विशय न्ही वी शूड पिटी देम. आमी ताचेर बिरमोत पावचे कितें ते कितें करतात म्हूण कळयत ना आमी पळोवन आसचें घाल्याक. फाल्यां सकाळीं तुजे जिवितांत कितेंय जालें बिजनेस लॉस जालें आनी कितें जालें कितें कितें ट्रॅजडी जाली तुवें पिवण्याक गेलो जाल्यार अशेंच तुजें मुंडू आनी एकल्याच्या हातांत आसता कित्याक तूं घाल्याक आसताय. पळया तितलें सेन्सिटीव त्या मनशा थंय तांचे थंय बिरमोत पावचे तसली सेन्सिटिविटी पळया आमी जाल्यार आसून उगस रावता पूण एकलो मनीस त्या रितीन आसा जाल्यार ताका कितेंगी बॅकग्रावंड आसा कितेंय तो पडला जाल्यार ताका कितेंगी थंयसर सुख कितेंगी ताचे थंय जिवितांत वायट घडलां आनी तें समा करूंक समा करचे स्थितीर तूं ना. तशें म्हणटा आसतना आमी हांसचे परस ताचेर बिरमोत पावचे ती जावन आसा बिरमोत पावचे तसली गजालच. देखून मोगाच्या बाबा आनी भयणी आमी जजमेंटल जावची पिडा आमकां हर एकल्याक आसा हर एकल्याक ही पिडा आसा जजमेंटल जावची. पूण वडासान दवरची जाल्ल्यो थोड्यो संगती एक म्हजी जिणी ताचे परीस ताचे परास चड मोडकोर आसा. केदाळय आनी एकल्याचें जिवीत जिविताचेर जजमेंट दिवच्या पयलें म्हजें जिवीत पयलें पळोवचें बरें ताचें जिवीत कितलें पाड आसा की ताच्या की दोन वांट्यांनी म्हजें जिवीत पाड आसा मोडकोर आसा. दुसऱ्यान म्हाका देवान राखलां ह्या संगती धांवन म्हाका देवान राखलां कित्याक हांवें जिणी बदलीचें म्हणून दुसरी संगत. तिसरी संगत सुकलेल्यांचेर जाता तितली पाप बिरमोत पावची बरी कित्याक रोमाघरां बरयल्या दुसऱ्या अध्यायांत दुसऱ्या वाक्यांत देवाचें उतर म्हणटा हेरांची झडती करतना देव दया दक्षण करिनासतना आपलें फैसल दिता. जर तर तूं हेरांची झडती करताय जाल्यार देव तुजेर दया दक्षण नासतना फैसल दिता. म्हळ्यार देव नितीदार पूण ताची दया अगणीत ताची दया अगणीत तूं कितलीं पातकां तुजी आसा जाल्यार देव ती दांपून व्हरता दयाळाय वयर दयाळाय दाखयता दया दक्षिण ताचे थंय सडीत आसा. पूण तूं हेरांचेर वायट करूंक सोदताय जाल्यार हेरांचेर हेरांची झडती करूंक सोदताय जाल्यार ती दया दक्षिण तुका मेळची ना. म्हळ्यार आनी एकल्याची सुखी पळयतना आनी एकल्याचे कश्ट पळयत आसतना आमी पयल्यान पयलें ताचे थंय दया दाखोवची पयलो आमचो एप्रोच जायचे सोडल्यार ताचे वयर जजमेंट दिवचें वा झडती करची न्हयच न्हय. देखून मगाच्या बाबा आनी भयणी म्हाका कितली दया मेळ्ळ्या म्हजी पालकां कितलीं देवान दांपोवन वयल्यांत म्हजे थंय आसची काळो की जिवीत ताणें कितलें लिपयलां म्हणलें पयलें मतींत घेतलें जाल्यार बाकीचे सर्व संगती ताचे इतल्याक बंद जातात. आमचें उलोवणें आमचें गॉसीप आमी नाका जाल्लें उलोवचें हें सर्व बंद जाता कित्याक हांव कितें म्हूण म्हाका कळीत आसा हांव कितलो बरो कितलो भाग्यवंत म्हाका कळीत आसा त्या देखून हांव आनी एकल्याच्या विशयांत बोट चुकूंक वचना असले एक चिंता पळय ह्या प्राजिताच्या काळार आमी आमच्या मतीक घेवया दिसान दीस ह्या विशयांत सडीत नियाळ करया आनी बरें जिवीत आमचें जावं दी तसो जेजू आमकां आदार दिवं दी. Oh,
मुझा भाऊ भयणीनो मुझा आणि तुमचे हे बलिदान सर्व पदवीदार देव बापाक मानतो तसले जाव म्हण मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या अमलाकडे महिमे सर्व पदवेदारा देवा आम्ही तुझी भुरगीं एकदम अशक्त ह्या बलिदाना वरवीं सगळ्या वायटांतली आमकां नितळ कर आनी आमचे अशक्तकाय एक सदांचो बळिश्ट आदार दी क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आमची काळजा हो बाहारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आणि शासनाच्या देवा सर्व काळे आणि सर्व तई आम्ही तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे कुडीक आमी दंडवण दिताना अवगुणांचे तूं बळ मोडताय आमची मनां उंच उबारताय वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सासणेचें इनाम आमकां दिताय त्याच जेजू उपदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणटात तांचे संगती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायतां करोसम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या स्म्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसून समर्पोवची तेच परीन जवान जात आसतना काळच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पेयात ही म्हज्या रगताची काळच नव्या आनी सासणी खररचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत हें वारोवतलें हें म्हज्या उडासा करात बबड तसो गट परगटोया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरता तुझे Jesus, amen, amen.
जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणे उडास करताव आणि हो जिवीत असो वडो आणि सर्वणची कालच तुका समर्पिताव. तुझे मुखार येमक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आम्ही तुका दिनवासताव आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतले आमस मेस्तांक पवित्रत्व वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सुभेस उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पीटर पावल आमच्या गुवळे बापा आनी सगळे यासुकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमुखांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो पर्वस धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळत कर. तांकां आनी जे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचळीत मुखा मळपळ्यांक फब कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती सांजूचे दिसोपती भगवान धर्मदत्ता आनी सर्व काळीन तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्न जेसुकान आमकां वांटो दी. तांचे सांगात हांव तुजी महिमा गावक आमकां फब कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एक पोणात सर्व पदवेदार बापा सर्व बंधनानी वैभव तो का सासनाच्या सासना. आमच्या समयान शिकेल्ल्या मागणे आता आम्ही संगाता मेळून म्हणूया. आमच्या बापा सर्गिंच्या तुझे नाव पवित्र सा तुझे राज समकाये तुझी कुशी सरकार सता कशी संसारांचा आमचो दिस परतो ग्रास आज आमका दी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशे आमची पातकां भगोस आणि आमकां ताणे पडून देऊ नका पण वाईटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वाईटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत समस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आणि आमच्या सुरवणदारा जेजू ख्रिस्तचे येणे भरवशानात्रेक दिलां आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पदकांतली सुटय आणि सर्व आकांतांतली वाटय. सुम्या जेजू ख्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियेन एक उडान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवड चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसो. एकामेका सोम्याची शांती वाटून घेवया. देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमका शांती दी. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी सगळ्या संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेचे जेवणाक आपयल्यांत आमी सगळीं सुभागी. Thank you.
कुळदरा देवा जेजूच्या कोडी रक्ताचो संस्कार आम्ही घेतला ताचे खातीर तुका दिन वाचून भरवशान आम्ही हे मागणे करता. सगळीं आमची पातकां बगस आनी आमच्या गुन्यांवांचो भार आमचे वयलो काडून आमची काळजां सड आनी सड निर्मळ कर. अशें तूं दिताय ती सडवण वडा संतोशान परतेपणी जोडूंक आमकां पावय हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पोत आणि पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. वचन या ख्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडता देवाचे प्रागाच्या बाळका जेजूचे नोव्यान मनशांच्या भुरग्या सांगात रावचो म्हजो संतोष म्हणटा स्वामी. जेजो मनशांचो इश्ट जावन जियेलो सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो पिडा गुणकण देवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजो मेस्त्री म्हण नांव वाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत हांव न्हू मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. प्रागसो जेजो बाळक म्हणटा कितलो चड तुमकां मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. आमचें त्या सवा बळोचेच देव बऱ्या. आमच्या सगरजां पासून आमी मागया. जायत्या सणांनी जायत्या पिढेनी वळवळची ताणी मागच्या खातीर आमच्या लागीं उलो दिला. ह्या ब्रेस्तराच्या पवित्र दिसा ह्या सर्व भाव भयणीक बळोचेच देव बऱ्या. जावं पुरो कॅन्सराची पिडा जावं पुरो हेर खंयचीय ती पिडा सर्वेस्पर ह्या वखदा गुण करूं दे
समस्त काही देवमध्ये पण मागया. मागे आम्ही प्रत्येक जाऊन परगावात असच्या सर्व भाऊ बहिणी फसवतो. जाई त्यांची कामां येदोळ असो गेल्यात, जाई ते काम सोदून आसात, नव्या कामाच्या सोदणेर आसात. ह्या सर्व भाऊ भयणी पासून आम्ही मागया, तांकां फुडाराक बरें जावं दी म्हणून बाळो जेजू आशिर्वाद दिवं दी म्हणून मागया. भुरग्यां पासून मागा. फुडल्या दिसांनी इलेक्शन आमचें आसा. ह्या पासून आमची मत स्पश्ट रितीन आमी तयारी करूंक आनी बरे अभ्यर्थीक विसून धाडूंक आमकां तसो जेजू आदार दिवंक म्हूण मागया. ह्या कार्मेल गुड्यार वस्ती करच्या सर्व याजक बसोतो भोवा बसोत मागया. जय त्या भाऊ भयणींनी मागोंक आमच्या लागीं उलो दिला, तांचो उडास काण मागया. प्रार्थया. ए भगवान जेजू बाळका, तुझी सर्व पदव्या ज्या पितरान उगडा पे केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव देंक कलोलो आसता, तुका पातळीन उडलो मारतल्या स्मिरिस्तांक दये नायक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां ये, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आसून सांदी आनी आमी आमचें सुकल्यांक बक्षिता, तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळें पिडोवन दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आनी देवा सुपोत मनीस जालो आनी आमचे मदेंची येयलो. नमान मरिये कृपेन भरले सिमी तुजे संगता स्त्री आमी तर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. आनी देव सपोत मनीस जालो नमान मरिये कृपेन भरले सिमी तुजे संगता स्त्री आमी तर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पपियां खातीर विनती कर, आतां आनी आमचे अमरणाचे कडेन. आमेन. आनी देव सपोत मनीस जालो आनी आमचे मदेंची येयलो नमान मरिये कृपेन भरले सिमी तुजे संगता स्त्री आमी तर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जेजू बाळका आमचें बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जेजू बाळका आमचें बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जेजू बाळका आमचें बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. ये अजे पंचा जेजू बाळका आमच्या बेजार कळसाचेर एकाकूळ तुजी दिश्ट घाल म्हूण तुज्या मुखार सरपडून आमी मागता. तुजें इतलें बिरमोतेन बरोवलें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार सुदी आनी इतल्या अत्रेकान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट निरासपण, तुजी कुमोक आनी बसवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्रत्म्या संगता आमी तुका वर्णूच्याक सदां सर्वदा. आमेन. बाळो जेजू कर गामी देविया. ए भोव उदार बाळो जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटा. आमची अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या. आमची सगळी पातयणी तुज्या नामे दवरता. तुज्या आजपांची माझी मारिफात तुजे भक्त सगळ्यांनी विस्तारू दे. सर्व लोक तुझ्या बाळपणाक मान देऊन देत आणि तुझी कळणातली देवीक माझं जोडून देत. सर्व स्तुती आणि महिमा जाऊ तुका बाळका जेजू. आमेन. पिडेस्तां बसवतो, भुरग्यां बसवतो. आतां आमी प्रत्येक रितीन मागता जाता तितल्या भुरग्यांनी मुखार येवचें.
मुक्तीपणान बळ जेजू ते आम्ही आसा ह्या हाजीरपणांत आसा ताचें उतर आम्ही आयकुव्या सामारका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर जेजून हात दवरचे खातीर लोकान तांकां ताचे सरशीं हाडलीं पूण हाडिल्ल्यांक शिशांनी बेश्ट आयलें हें पळोवन जेजू भोव सट ना खुशी जालो आनी शिशा लागीं तो म्हणालो ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशीं येवंक सोडा तांकां आडयनाकात कित्याक देवाचें राज्य तसल्यांच्यान सई म्हाका हांगासर आसच्या सर भुरग्यांक बाळो जेजूच्या हातीं समर्पण दिवया जायत्या भुरग्यांची परिक्षा मुग जाल्या परिक्षेंत आनी बऱ्या तरान बरोवंक प्रयत्न केला बरें फलितांश मेळच्याक आमी मागया तशेंच हेर जायतीं विद्यार्थी आनी की तांच्या परिक्षे खातीर तयारी करनासा तांचे पासून मागया जायतीं भुरगीं कश्टांत आसात वळवळून आसात पिडेंत आसात विविध रितीच्या पिडेंत तीं वळवळून आसात थोडीं अनाथ आसात त्याय भुरग्यां पासून मागया तुमची जाप बापा आमचे मागणे ऐक बापा आमचे मागणे ऐक मोगळ बापा जेजू अंकारी ताम जल्मलो आणि भुरग्यांचो बेस ताणें पवित्र केलो ताचे परस ताचे देखीन जाणवायेन प्रायेन कृपेन वडाचें ह्या भुरग्यांक तो फाव कर म्हण मागता हांव बापा आमचे मागणे ऐक मोगळ बापा तुजो पोत जेजू ल्हान आसतना सर्व जाणवायेन आनी स्पिरितान वाडलो प्रत्येक जावन पवित्रत्मेच्या बळान आनी प्रेरणान वाडलो त्याच पवित्रत्मेच्या देण्यांनी फळांनी बरोशें ह्या भुरग्यांक फोव करून मागता बापा आमचे मागणे ऐक बापा आमी मागता सर्व भुरग्यांक आपल्या वडिलांतावन बरो मोग जतन शिकप मेळाशें फोव कर तांच्या आवयचेर बापायचेर आशिर्वाद घाल ताणी करच्या वावराचेर आशिर्वाद घाल ताणी करची वावंट भुरग्यां ते बऱ्या फुडारा ते तांकां फावशें तांकां आदार दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक मोगळ बापा जायत्या वडिलांक भुरग्यांचें आवय बापूय जावचें देणें आनी की फोव जावंक ना भुरग्यांच्या देण्या बसो ती मागोन आसात त्याय जोड्यां बसोत आमी मागता तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तांच्या मोगाचो फळ जावन तांकां भुरग्यांचें देणें फोव कर म्हूण आमी मागता बापा आमचे मागणे ऐक मोगळ बापा जायते पावटी वडिलांक आपल्या भुरग्यांचेर तासर असो मनोभाव येता सांग पुरो गर्भपाताची चिंतना येता सांग पुरो तांचे दयाळ दिश्ट घाल ह्या विकाळ घडयेंतले तांकां सोडय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक आमची सर्व गरजो बाळू जेजू भान सांगता मागया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जा तुजें नांव संताय तुजी खुशी सरकार जाता खुशी संवसारांत जा आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भगोस आनी आमकां ताळणेन पुणून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस परा आमच्या देवा तुज्या पुता मुखांत्र ह्या संवसाराची सिरवण तुवें केल्याय ताणें सांगले परी भुरग्यांक तुजे सरशी येवंक तोच आपयता आनी सर्गीचें राज तांचें म्हण तो आमकां कळयता त्याच तुज्या पुता बाळो जेजू मुखांत्र ह्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल तांकां सर्व पिडे शिडेंतलीं वायट विघ्नांतलीं दुस्मनाच्या पासांतलीं तांकां निवार तांकां जेजूची देखीन वाडोवंक कोडीक मोतीक आत्म्याक बरी भलायकी दी संतोश दी समाधान दी जाणवायेन बर देवाच्या कुरपेन वाडोव तांकां आदार दी तांच्या आवयचेर बापायचेर तुजो आशिर्वाद घाल तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल ह्या आवय बापायनी तांकां बऱ्या तरान सांबाळूंक बरें शिकप दिवंक बरी जतन घेवंक तांकां आदार दी ह्या भुरग्यां पसून तांणी वावंट काडटा आसतना खंयच्याच घडये निराशी जायनासतना बरवशान जेवंक तांकां आदार दी तशेंच हें सगळें कुटुंब मागण्यान तुज्या मुखार येता आसतना तांची मागणी आयक आनी तांकां कुरपेन बर तें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी बाळो जेजूचो आशिर्वाद आमी मागून घेवया स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिव जो बापा आनी पवित्र आत्म्या समेत जियेता आनी राज करता सासणाच्या सासणाक Jesus.
आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नवे आमेन.